प्रस्तावन आधुनिक समाजात अभिवृद्धी आणि बरेपण झाला. मनशाक सुख दिवच्याक मनशान जायते साधन करच्या नव्या वस्तू शोधून काढल्यात. पूण वास्तविक आम्ही पळयल्यार मनीस जायते समस्यांक कश्टांक आनी दगदणेक बळी जाला. असले संदिग्ध परिस्थितीत कितें करचे, खंय धांवचे, कोणा लागीं वेचे असले सवालांक मनशाक दोसतात. सबारपोटी मनीस जिणेच्या नाका म्हणले निर्धार करून पावला. आज आम्ही नियाळची कुर्सावाट जायतेची निशाणा ह्या कुर्सावाट्या वेळी आमचे जिणेंत कुटुंबांत शेजारा वाड्यांत आनी समाजांत आमकां मेळ्ळे कश्ट आनी दगदणी जेजू तूं समर्पण दिवया आनी जायते व्हरून पुसपा मागया. सेगींच्या बापा तुज्या पुता जेजू आमच्या सोडवंदारा जावन तुवें धाडलो आमकां पत्क्यांत आनी सर वायटांच्या बंदस्पणांतले सोडोवंक ताणें कश्ट सोंसला. जेजून ताच्या जिणेंत सरली ती कुर्सावाट आमी समकताना आमी आमचे आदले पातकी जिवीत सोडून कश्ट दगदणी येताना भियेन आसतना रावंक आनी तुजेर बावर्त दवरूंक जीव करपा दी म्हूण मागता हांव. आमेन. आमी एक घडी ह्या वेळार दोळे धांपून आमचे नदर कुर्सांत घालया. आयचो दीस हो कुर्साचो वाट करतेत आसतना ह्या कुर्साची वाटेर भाग घेत आसतना फाटल्या थोड्या दिसांनी आमी मस्त सॅक्रिफायस केला, उपास केला, दान धर्म केला,